आयज आमची सावड्डेची पंचायत सामकी येदी जाल्या सिरियस ना कांय तरी इवन तिकडे हें कटींग करपा जाय जाल्यार बुशीस पूण मारपाची तयारी ना अशी तयार सरपंच आमगेली येता वयता पूण खंय तरी म्हाका दिसता सरपंचाची नदरे येना अशें काय दिसता की ग्रामसभे आमी प्रत्येक फावटी इशू घातलेले आमगे स्वप्नील भंडारीन बीन की बुशीस वाडल्या पूण खंय तरी सिरियसनेस ना ग्रामसभे पुरतीच ते इशू थंयच उरता तेजो मुवमेंट जायना त्या इशूवाचो ह्या बारीक जे कामान कमिशन चड मेळना कळ्ळें न्हू जी मोठी जी कामां जर हाडली न्हू जाल्यार तेंची कमिशनूय चड मेळटा हेणी जेणे करून ही जी बारीक कामाचेर सामको दुर्लक्ष जाल्लो आसा पंचायती कडेन जर जायना फंड ना म्हणटा हें ना म्हणटा पंचायती कडेन भरपूर फंड आहा कोट्यांनी फंड आसा पंचायत जो हांवें जेन्ना RTI मागोन जो हें काडलेलो तेंचो एक्सपेंडिचर जो बजेट तेणी प्रेजेंट केल्लो लास्ट इयर तो काडलेलो आसा पयल्यार ओपनिंग बॅलन्सूय कोट्यांनी दाखयता 2-3 कोटी हा पूण आनी थोडे प्रोजेक्ट ते अजून पयशे सँक्शनूय जाल्ले ना ते प्रोजेक्ट खंय सावड्डे मतदारसंघात चलकूय ना आतां हो पयसो खंय वयता हें आमकांय खबर ना. सगळी रस्त्यार येयले आनी ओवरटेक करते म्हणजे मुखाली गाडी दिसपडना म्हणून तो काल प्रॉब्लेम जालो ओवरटेक करता इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे वायरी पळय कितले सकयल आहा त्यो जर गाडी तेवढी भायर गेली जाल्यार त्या वायरी लागतली पडपाची मागीर सामकी डेंजर सिच्युएशन हेजेर कोण लक्ष दिना आनी वयल्यान आमी हो मेमोरंडम दिल्लो आसा पंचायतीक की ही सगळी ट्रिमींग करा अरे आम बारीक बारीक सुद्दां हांकां मेमोरंडम दिवचो पडटा हांकां ग्रामसभेक हे प्रश्न घालप ग्रामसभे म्हणटा मोठे मोठे प्रश्न घालप हेंचे खातीर हेच प्रश्न घालचे पडटा हे बारीक बारीक कित्याक हेंचे लक्ष ना तेंचे बारीक कामाचे ट्रिमींग करप आतां हें केन्ना करप रे कोणी करप हें ट्रिमींग जे लोक रावता आमी घालूं जाल्यार आमी घालता फाल्यां कामेरी दोन भायल्या लोकांक कितें अंदाज मेळटलो ह्या रस्त्याचो लोकल लोकांक भंय दिसता ह्या रस्त्यार कांयच कळना मुखार दिश्टी पडना न्हू म्हाजें नांव उदय हांव गांधीनगराक रावतां कळ्ळें तुका आमकां हें वॉल जें आसा पळय तें खूब तेंप जावन त्रास करता आतां आमी ल्हानाचे व्हड जाले हांगा की ह्या वॉल्ताचेर कोणेच नंदाचो पासो मारलो ना आनी कितें अनवळखी मनीस येता पळय तेन्ना हांगा कितें जाता हे वॉल्ताचेर सायड मारपाक जायना म्हणून तांकां समजना ते कोण ना म्हणटा आनी वॉल्त मारता आनी फुडल्यान कोण येता मागीर तो असो करून अपघात जाता काल तो अश्वीत गांवकार भुरगो आमगेलो बरो भुरगो ना जालो ह्या संवसारांतल्यान अकस्मात डेप्युटी कलेक्टर आसलो मामलेदार आसलो तांकां कितें सांगपाक सोदता तुमी तेंच्यांनी तेजेर लक्ष घालपाक जाय न्ही सर हे सायडी उडोवपाक जाय हय ह्यो सायडी उडोवपाक जाय पण हे सामकें डेंजर आहा हें वॉल काल आमी पळयता अश्वेत गांवकर म्हणटा जो दाबाळचो भुरगो जो आसा ताका हांगा जशें म्हणटा पळय ते नशिबान आसलें तें घडलें आनी ताका आपलो प्राण हो गमयचो पडलो ह्या हेजेर तुमी कितें सांगपाक सोदता हांगा काल जो एक्सिडेंट जालो पळय तो अत्यंत सामकी दुर्दैवाची गजाल आसा काल आमगेलो यंग भुरगो आमगे सावड्डे मतदारसंघाचो बांडोळचो गांवचो जो भुरगो अश्वेत गांवकर एक्सपायर्ड जाला तेन्ना आमी खूब दूख भोगता आमी तेजेर आनी जें पळय काल जालां तें एकदम वायट जालां आनी हांगा मेन म्हणल्यार हे वॉल्त आसा ते वॉल्तार खुबशे एक्सिडेंट जाले पयलीं हांगा मेन म्हणल्यार हे बुशीस वाडल्यात हांगा म्हाका दिसता खुबशे एक्सिडेंट जाले पयलीं आनी हांगा एकदां बरी पयलीं आमी जेन्ना ल्हान आसले तेन्ना हांगा एकदां फॅमिली घेवन ट्रॅक्स पडली तेन्ना आमी सगळे गांवचे लोकांनी आनी जे रोडार जे यो वच करताले तेणी काडले पूण आयज पर्यंत हांगा कोणी तरी लक्ष दिवना आनी असली कितलीशीं जंक्शनां हांगा गुड्डेमाळ पावसर कितलेशे लोक हांगा एक्सिडेंटान मेल्या आनी आयज आमची सावड्डेची पंचायत सामकी येदी जाल्या सिरियस ना कांय तरी इवन तिकडे हें कटींग करपा जाय जाल्यार बुशीस पूण मारपाची तयारी ना अशी तयार सरपंच आमगेली येता वयता पूण खंय तरी म्हाका दिसता सरपंचाची नदरे येना अशी काय दिसता की ग्रामसभे आमी प्रत्येक फावटी इशू घातलेले आमगे स्वप्नील भंडारीन बीन की बुशीस वाडल्या पूण खंय तरी सिरियसनेस ना ग्रामसभे पुरतीच ते इशू थंयच उरता तेजो मुवमेंट जायना त्या इशूवाचो म्हण हांव मागतां डेप्युटी कलेक्टरा कडेन खंय तरी सिरियसनेस घेवचें आनी हें तर सिरियसनेस एक 8 ते 10 दिसां भितर घेयना जाल्यार एज अ काँग्रेस पार्टी म्हणून आमी हे सावड्डे मतदारसंघाचे वर्कर आमी पिकास खोरें घेवन ही धड उडयतले हे आमी सामकी शिटकावणी दितात कित्याक हांगा आनी कोणाचो बळी वचपाक जायना ही मेन हांव एक सिग्नल दिता आनी कोणाचो बळी वचपाक जायना आनी पंचायतीन हेजेर सिरियस घेवचें म्हाका दिसता आनी पंचायती तेका चड रिस्पॉन्सिबल कित्याक पंचायत कांयच मुवमेंट करना सावड्डे मतदारसंघा लागून सुशेगाद बसून आसतात कांयच काम करना हांगा कितलेशे एक्सिडेंट जाले बुशीस मारपाची तयार ना हांव मागतां सरपंचा कडेन खंय तरी हें सिरियसनेस घेवन कोणाचो आनी बळी वचपाक जायना हे तयारीन तेणी मुखाल्ली काम करपाची
आतां आमी पळयता हेजी पयलीं एक्सिडंट ह्या चलता अनेक जाण मेल्ले आसा. तुमी आतां म्हणलें पळय डेप्युटी कलेक्टरांनी तुमी एक शिटकावन दिला की 8 दिसां भितर जर करना जाल्यार तुमी करचे म्हणून. आनीक हेजेर तुमी कितें उलोवपाक सोदता? पळय कशें आसा, एक गव्हर्मेंट ऑथॉरिटीक आमी एक रिक्वेस्ट करूं शकता. आमी एज अ काँग्रेस पार्टी म्हणून तेजे कडेन एक मेमोरंडम दितले की ह्या मतदारसंघात जंक्शन आसा ती सामकी एक्सिडेंटाची स्पॉट आहा आनी यंग भुरगे हांगा बायक घेवन वयता, गव्हर्मेंट सर्वंट कामां वयता आनी हांगा थोडे ट्रकूय बी चलता. तेन्ना हांगा एकदम एक्सिडेंट जावपाची चड चान्सीस आनी एक्सिडेंट जालेय बी हांगा. पूण आमी डेप्युटी कलेक्टराक पर्सनल वचून मेळटलेय बी की आनी समज ते मुखार तर मुवमेंट जायना जाल्यार आमकां तुमकां सांगले ते भशेन आमी तिका स्कोरें घेवन ही धड उडयतले. कालचे दुर्दैवी घटनेक हांगा यूथ जो आसा अश्वेत हेजो बळी गेल्लो आसा. सरकार जागा आसा काय न्हिदलेलो आसा? पळय हे आमी पळयत आसा की सरकार म्हणतो हो न्हिदलेलोच आसा आनी जी बारीक जी कामां आसा पळय तेंचेर लक्ष ना. कारण ह्या बारीक ज्या कामांक कमिशन चड मेळना, कळ्ळें न्हू. जी मोठी जी कामां जर हाडली न्हू जाल्यार तेंचे कमिशनूय चड मेळटा. हेणी जेणे करून ही जी बारीक कामाचेर सामको दुर्लक्ष जाल्लो आसा. आमी वारंवार हो ग्रामसभेकूय प्रश्न मांडलेलो जी आमचे हेंय वॉल्त आसा, जे आमचे धड्यार जो एंट्रन्स आसा थंय हो डेंजरस स्पॉट आसा. तेंय आमी गांवच्या जे लोकांनी एक मेमोरंडम दिल्लो सरपंचाक की हेजेर खंय तरी ते कट करून हें करचें. पूण पंचायत जेन्ना आमी ग्रामसभेक हो प्रश्न काडटा की पंचायत म्हणटा ना हें PWDचें काम. म्हणल्यार हांव एक प्रश्न निर्माण करता, जर PWDचें काम म्हणून जर पंचायतीन आमकां सांगपाक जाय जाल्यार पंचायतीचें काम कितें? पंचायत म्हणटी कित्याक केल्या? हे पावर डिसेंट्रलायज करून जे गांवचे इश्यू आहा हे हेणी प्रपोज करप न्हू. आपल्या वार्डान कितें जाय हे हेणी कोणी हेंची मिटिंगे पास करप आनी हेणी PWD धाडपाक जाय. ही रिस्पॉन्सिबिलिटी हे घेवपाकूच तयार ना. हे लोकांक वेगळेच आन्सर करून हांगा गुमराह करतात. हांव म्हणटा ही PWD जावं आतां तुमी पळयलां हांगा कितें, हांगा बुश कटींग ना कांय ना सगळें रान जाल्लें आसा. हें सगळें ती झाडां 1 मिटर रस्त्यार येयल्ली आसा. मागीर रस्तो जो आसा पयलींच बारीक आसा आनी तेजे आजुनूय ते वीट आसा ते आनीकूय बारीक जाल्ले आसा. सो गाडी टोटली आंगार येता. जे हांगा ज्यो वायरी काय अंडरग्रावंड केबलिंग म्हणटा तें केल्लें आसा, थंय ते तशें खणून तशें दवरलें आसा. खंयचीय गाडी आपलो त्या खणकुलाच्यान घालचो ना, जो तो खणकूल सोडून रस्त्यार येता. तो रस्तो ऑटोमॅटिकली डायवर्ट जाता, जागो कमी जाता. हितून डेंजरस हें सिच्युएशन निर्माण जाता. आनी ह्या आमच्या 24 वर्साचो एक यूथ हेजी एक बळी गेल्ली आसा. हेजी रिस्पॉन्सिबल फक्त हांव म्हणटा गव्हर्मेंट रिस्पॉन्सिबल आसा, ही लोकल पंचायत रिस्पॉन्सिबल आहा. जेन्ना तुमी जे आयडेंटिफाय करना आनी जेन्ना दुसरो लोक तुमकां आयडेंटिफाय करून दिता बाबा अमकी हें आसा हांगा डेंजरस, ती हें करा बाबा, मेंटेन करा, तेंची कटींग करा, तेन्नाय तुमी जर एक्शनी घेयना जाल्यार हेका टोटली रिस्पॉन्सिबल हें आसा. हांगा सायनबोर्ड आसा ते झाडांनी भरलेले आसा, ते दिसा सुद्दां ना, अर्दे कळमेल्ले आसा. हे बारीक हेंचेर लक्ष आयज घालतलो कोण? हेका वारंवार लोकांनी बळी दीत रावपाची. आमी ट्राफीक हांगा जे इल्लीगल फीश मार्केट चलता थंय प्रश्न घातलेलो की थंय सारकी पार्किंग जायना. हो आतां स्टेट हायवे. जर हे स्टेट हायवे सारकी हेजी परिस्थिती अशी जाल्यार मागीर आनी लोकांनी गाडी चलोवपाची खंय? फायनी वाडयल्यो, सगल्यो वाडयल्यो, हेल्मेटां फायन मारतात, तितकार डेली पुलीस असतात, वाटेर गोरू बसलेले असतात, पूण तांकां कोण धांवडायनात. हेजे सगळे एका जबाबदार ही लोकल पंचायत आसा, तेच बरोबर हो गव्हर्मेंटूय आसा, तितलीच PWDन हेजेर बेगीन लक्ष घालून हे जे आसा ते करपाक जाय. नाल्यार आमी खरेंच हांगा हे आमच्या हातीन घेतले. कित्याक आमी पयर जेन्ना हो जो बस स्टँड आमचो दड्यावयलो जायनासलेलो थंय आमी आमचो जो माटोव घालून तो बस स्टँड केल्लो आनी तेजे नंतर खंय तरी हो ZP फंडाच्यान पयर हो बस स्टँड खंय तरी पास जाल्लो आसा. आतां हेंय जर आमी जर परत हेंय करून जर तांकां दाखोवपाक जाय. आनी दुसरी म्हणल्यार आमी आतां एक हें चिंतलां की जे आमी प्रेसान सांगतले, उलयतले, फाल्यां 1-2 दीस लोक आयकतले, कांय करपाना. सो आमी एक चिंतलां की आमची जे आमकां परवडटा, आमचे कडेन जशी जाता तशी तरी आमी लोकांक थोडी तरी फॅसिलिटी दिवपाक ट्राय करतले. जेणे करून जर पंचायती कडेन जर जायना, फंड ना म्हणटा, हें ना म्हणटा, पंचायती कडेन भरपूर फंड आहा, कोट्यांनी फंड आसा. पंचायत जो हांवें जेन्ना RTI मागोन जो हें काडलेलो तेंचो एक्सपेंडिचर जो बजेट तेणी प्रेजेंट केल्लो लास्ट इयर तो काडलेलो पयल्यार ओपनिंग बॅलन्सूय कोट्यांनी दाखयता, 2-3 कोटी. पूण आनी थोडे प्रोजेक्ट ते अजून पयशे सँक्शनूय जाल्ले ना. ते प्रोजेक्ट खंय चावड्ड्या मतदारसंघात चलकूय ना. आतां हो पयसो खंय वयता हें आमकांय खबर ना.
सो हांव मागता की हेजेर बेगींतल्या बेगीन हेणी पंचायतीन स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाक जाय, कित्याक हो जो आमचो हो रोड आसा जे खुबशे ट्युरिस्ट हांगा ट्रॅव्हल करतात, हे आमी अशें मरपाचें बीन पयलीं पळयताले जेन्ना मायनींग चालयलेलें, आतां तरी कमी आसलेलें, आतां हे परत स्टार्ट जाल्लें आसा आनी हो इशू हो हांगसरलो दड्या पुरतो आनी जावं सावड्डे मतदारसंघा पुरतोच ना, हो ऑल ओव्हर गोवा सेम जाल्लें आसा. हेणी गव्हर्मेंटान लोकांक सेफ म्हणटा तो रोड दिलो ना आयज पर्यंत. सगळो रस्त्यान खड्डे पडलेले आसा, हें आसा, लोकांनी गाडी चलोवपाची खंय. मागता बेगींतल्या बेगीन हे गव्हर्मेंटान जावं पंचायत जी आसा तेणी जर तांकां जर पावर ना म्हणटा जाल्यार तुमी सांगचें, नाल्यार आमकां एक रिटर्न दिवचें, आमकां पावर ना, आमी PWD कडेन मेमोरेंडम दिवपाक तयार आसा. कारण म्हाजी हेजे प्रमाण तर हे पंचायतीनूच हे गजाली ह्यो प्रपोज करपाक जाय आनी पंचायत थ्रू ह्यो गजाल्यो करपाकूय जाता, हेंय म्हाका खबर आहा. सो पंचायतीन लोकांक गुमराह करची न्हू आनी बेगींतल्या बेगीन ह्या इशूचेर तेणी स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाक जाय.